महाराष्ट्राचो मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीसाक घेवन वचपी हेलिकॉप्टर लातूरांत बिघाड जाल्ल्यान क्रॅश लँड जालें। फडणवीस आनी ताची टीम बरी सारवार। आपल्याक कांयच जावंक ना अशें ट्वीट फडणवीसान ह्या एक्सिडेंटा उपरांत केलें। हालीं तेंपावेलो हो ताच्या हेलिकॉप्टराक दुसरो बिघाड। कांय दिसां फाटीं गडचिरोलींत नक्सली वाठारांत ताचें हेलिकॉप्टर बिघाड जाल्ल्यान देंवोवचें पडिल्लें आनी तो त्या वाठारांतल्यान गाडयेन गेल्लो। नमस्कार, आपण सर्वांनी माझ्या हेलिकॉप्टरच्या ॲक्सिडेंटची एक न्यूज ऐकली असेल, पण आपल्या सर्वांच्या कृपेनं महाराष्ट्राच्या 11,20,00,000 जनतेच्या आशीर्वादानं, आई भवानीच्या आशीर्वादानं, विठ्ठलाच्या आशीर्वादानं मी अतिशय कुठलीही मला इजा झालेली नाही, मला काही लागलेलं नाही, मी अतिशय ठीक आहे। त्यामुळे कोणीही काळजी करण्याचं कारण नाही आहे। लवकरच मी लातूरवरून मुंबईला त्या ठिकाणी जाणार आहे। माझी सर्वांना विनंती आहे की आपला आशीर्वाद असाच राहू द्यावा आणि कोणीही काळजी करण्याचं काही कारण नाही आहे। धन्यवाद। मडगांवां आल्ल्या आरटीओ ऑफिसांत लायटीच्या आपालिपाचो लोकांक बरो त्रास जाता। टॅक्स भरपाक तांकां 2-3 फावटी तरी मारचो पडटा। लायट ना ती ना, स्टाफूय ना। काम धंदो सोडून थंय काडावडी काडच्यो पडटा म्हणून लोक बेजार। आल्लेच्या आरटीओ ऑफिस मडगांवां बस स्टँडा कडेन कलेक्टरेट कॉम्प्लेक्सांत व्हरचें म्हणून लोक मागता। बाबा आनी कोण आहे असना काय असना एक दीस पतन दुसरे दिसा दुसरो दीस पतन कितें मिंगा बर गव्हर्मेंटान भरपाचें टॅक्स भरपाक तांकां काल लायट ना खंय आज लायट ना आतां लायट सारकी केल्या आनी आतां आमकां आमी पब्लीक अवस्था गव्हर्मेंट येता आनी आमकां थंय वता कोडा तांकां आर ना फॅन ना कांय ना हेंय बंद कित्याक लागून आयिल्लो टॅक्स भरपाक पासंजर टॅक्स कितले दीस आयलो काल येयल्लो आनी आज येयलो म्हणजे आमी आतां टॅक्स भायर भरपाक मारपा न्हू हालीं टॅक्स भरून येवपाचें तेंगे लायट ना हें ना तें हें ऑफिस सद्या भाड्याचे बिल्डिंगेंत आसा। लोक म्हणटात ते कलेक्टर ऑफिसांत व्हरचें। दुसरे म्हणटा तेंगेले 2 काउंटर आहाय कॅश काउंटर। एक काउंटर आसा तेका हेंच्यानी मनीस मिंगेल काय म्हळ्यार ते म्हणटा इलेक्शन ड्युटी केला आनी आतां आमी गव्हर्मेंट वता हेचो ह्या वाटी एक भायर फॅन ना, एक फॅन देखून ना, भितू आहा तेंकां हा फॅन आहाय आनी आमगेले गव्हर्मेंटा माटांनी सालडावना बिल्डींग आहा इतू हे ओपन एरिया आहा थिंगा उतू प्लेस आहा तेंकां पूण हे रेंट तेणी हे आरटीओ डिपार्टमेंट हिंग दवरला। हे आरटीओ डिपार्टमेंट थिंग माटांनी सालडावना शिफ्ट केलेले जाल्यार हे लोकांक हे त्रास पळोवपा न्हू थिंग तरी जनरेटर आसताय लायट ना जाल्यार प्रॉब्लम आसना। बायलांक वेगळी लायन करची म्हूण बायलो मागतात। लेडीसां लायन मातशें सेपरेट आसपा जाय न्हू। हितू लोक आहा मोटली ते लेडीसां पयलीं लायन आहलोली आनी आतां तें बंद केल्या। लेडीसां लायन अशें करून दादल्यां बरें मोदी उबें रावपा जायना न्हू आमकां। आमगे बूक आहा भितर आतां कितकोन वयतलीं आमी अशें करून कंजेस्टेड जाता। एक फॅन ना कांय ना अशें उबी रावपा जायना न्ही। आमी असिस्टंट डायरेक्टराक मेळ्ळे। तो म्हणटा लायट वता ताका तो कांय करपाक शकना। ते शिवाय त्याच्या स्टाफाक खंय इलेक्शन ड्युटेर घाल्यात। इलेक्शन ड्युटेक घाल्लो आसा म्हणून आज एकूच काउंटर चालू आसा। नाजाल्यार ह्या सिजनासान हांवें 2 काउंटर चालू केले आल्लेमा फॉर कॅश कलेक्शन आनी हे 2 म्हयन्या खातीर आनी फाल्यां म्हजे हांगासरले 2 मनीस जे मेन कॅश हँडल करता ते दोनूय इलेक्शन ड्युटीक आसा। ऑर्डर्स जाय जाल्यार दाखोवंक शकता। तो पयलीं बँक घेता आसतना त्या बँकेन 12:30 म्हणून आशिल्लो तो आमी चेंज करना पूण आमी 2 मनीस फूल 4 पर्यंत कॅश घेता। कोणाकूच ह्या कॅशीक म्हणून रिटर्न धाडूना आमी। लायट पावर फेल्युअर न्ही ते इलेक्ट्रिसिटी कितें तांची लायन मेंटेनन्स आसता ते खातीर ते शटडावन घेता तेन्ना आमकां प्रॉब्लेम जाता। आमचो हय तो वरभर बी चलता न्ही तो फूल कंटिन्युअस चलना। इन्वर्टर आसा मात तो फक्त वरभर चलपाचो। लायट ना तातूंत स्टाफ ना। हुमरे झरोप लोकांनी। प्रुडंटा खातीर सावियो डायस।
घेऊ एक ब्रेक.